नमस्कार. आईच्या या वुमन्स डेच्या कार्यक्रमात उपस्थित मुद्दामून येलेले आमचे वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि वक्रतुंड महाकाय लागतील इलेक्शन काउन्सिलर आणि ते जिंकपाक कारण फक्त महिला बाहेर फाटल्यान आसता म्हणून हांव ते जिंकलेले आसा. कित्याक हांव तुमकां एक सांगू सोदतां, आमचे यूथ आसात, दादले आसात, पूण जेन्ना इलेक्शनाक आमी भोंवतात तेन्ना खंयसर ऑपोजिशन आसता पळय ते लास्ट मुमेंटाक सोरो दितात, पयशे दितात आनी घोव चेंज जातात. पूण महिला केन्नाच चेंज जायना. एकदा उतार दिले म्हणजे त्याच जाग्यार रावता. म्हणून तुम्ही महिला शक्ती अशी स्ट्रॉंग आसा. खरोखर तुमचे अभिनंदन करता आणि देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सभेक तुम्ही सगळे जमलेले आहा म्हणून. हो जो महिला प्रोग्राम म्हाका दिसता संकल्पाक लागून जायना. संकल्पाची मॅडम श्रद्धा म्हणजे हांव संगीता म्हणटा तेका लागून जाता. आणि हो कार्यक्रम करपाक आयज ही 17वें वर्स जालें. तुझे अभिनंदन करता. 17 वर्सां कंटिन्युअस प्रोग्राम करता. तुजो नॉट अ जोक. यू हॅव डन समथिंग. आणि ही सगळी समुदाय तुका लागून संकल्पा फाटल्यान आसा. आणि चड काय उलयना कित्याक तुमी सुद्दां बोर जाले आसतली. म्हाका सांग, हांवें आयकलें खबर 4रांसून तुम्ही मेहनत करून सगळ्यांना हाडपाक येतात, हांगा येताच तुम्ही जमलेले आसा. आतां हातूंतून तुमी आमचे रमेश भाईचे भाशण आयकपाक रावले आसतले. पूण हांव एक सांगता, अशें युनायटेड तुमी रावा. आयज हांव म्हूण सांगूंक सोदता श्रद्धा, स्पेशली तुका ज्या रितीन तूं महिलांक लागीं केल्लेले आसा. संकल्प तुकाय सांगता, ज्या रितीन श्रद्धान महिलांक लागीं केल्लेले आसा. फक्त वुमन्स डे म्हणून न्हू जाल्यार हळदी कुकूम तूं वाड्यान वचून स्वता हळदी कुकूम बायलांक लायता ते सुद्दां तुजो सर्वश्रेष्ठ आसा. खरोखर तुजें अभिनंदन करता. हे सगळे केन्ना जाता. आपूण स्वता श्रद्धा जेन्ना प्रोग्राम आसता घोव ताचो MLA आसता, पूण ते केन्ना स्टेजीचेर केन्ना पळोवंक ना. ताका स्टेजीच्या फुडें बसलेले आसता, पब्लिकान आसता. आनी खरोखरच ह्या वृत्तीन सगळें आमी सगळ्यांनी चल्ले जाल्यार खंयसर तरी देशाचे भलायकी करपाक आमी आयज आमचे तुमी बजेटूय पयलें आसतलें. हांव सांगिना BJP महिलांक लागून खूब प्राधान्य दिता आहा. पूण आयच्या बजेटान सुद्दां आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंतान सुद्दां एक बरें केल्लेलें आसा. म्हणजे खंय तरी कामाक असली, खंय तरी बॅग लावन गेली म्हणजेच ती सक्षम, स्टेजीर बसली म्हणजे सक्षम. हेजो गीतांनी उल्लेख केलो. तशें समजा ती बायल बॅग लावन गेली, खंय कामाक गेली, भायर सरून गेली किंवा स्टेजीर बसली म्हणून सक्षम जायना. हांगा आशिल्लीं सगळीं जाणां आमी सक्षम आसा. तरी सांगता आसतना प्रयत्न ते केला. आमी हाऊसवायफ आसतली, आमी खंय तरी लोकांच्या शेतान वचून काम करतात, आमी खंय तरी नुस्तें विकता, खंय तरी भाजी विकता. पण हे सगळें करून आमी आमचें पोट, आमचो उदरनिर्वाह चलयता. त्या खातीर आमी सगळीं जाणां सक्षम आसा. आनी ताजें जर उदाहरण जर आमी पळोवपाक गेलीं जाल्यार आमी आमचो घर संवसार चलयता आसतना कोणाची तरी आवय, कोणाची तरी धूव, कोणाची तरी भयण, कोणाची तरी नणंद, कोणाची तरी भावच, अश्यो कितल्योश्योच भुमिका वटयत आपलो संवसार चलयता. आणि ते करता आसतना योग्य अशें मॅनेजमेंट करता आसतना आमी आमचें घर सांबाळटा तेन्ना आमी घराची होम मिनिस्टर आसता. जेन्ना आमकां घोवान हाडून दिल्ले पयशे आसतले किंवा आपल्या कडले पयशे आसतले, हे घर संवसाराक वापरता आसतना काटकसरीन काडून थोडे पयशे कुशीक दवरतात. आणि ते पयशे जेन्ना घोवाक जावं घरान खंय तरी अडचणीच्या टायमार आमी काडून दिता तेन्ना आमी अर्थमंत्री आसता. घरांतलो कोणी बरो ना जालो किंवा ताजी काळजी घेता तेन्ना आमी आरोग्य मंत्री आसता. आणि घरान कसलोय जर कार्यक्रम जालो तर तो कार्यक्रम योग्य रित्या आमी करता तेन्ना आमी इव्हेंट मॅनेजर आसता. अशें कितल्योश्योच भुमिका वटयत आमी आमचो संवसार चलयतात. पूण आमी एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय, स्त्री ही घराचो खंयच्याल्या मुख्य भाग जावन आसा. आणि त्या खातीर ह्यो सगळ्यो भुमिका वटयता आसतना आमी आमच्या भलायकेची काळजी घेवप खूब गरजेची आसा. आमी सगळीं जाणां हांगा बसलेलीं आसा ती एक मान्य करतली कारण आमी महिला
सगळे जाण तशेंच करता. हांव जरी हांगसर रावून तुमचे कडेन उलयलें जाल्यार सुद्दां हांव तेंच करता. जेन्ना घरांतलो कोण बरो नासता तेन्ना आमी ताका दोतोरागेर रोखडी व्हरतात. पूण आमी बरी ना जाता तेन्ना आमी दोतोरागेर रोखडी वता ना. घरान आशिल्ली कसली तरी गुळी म्हणजे आंग दुखता जाल्यार ती गुळी घेता म्हणजे आंग थांबसर म्हणजे त्या गुळयेन थांबतलें. किंवा गांवठी खंय तरी वखद म्हणजे काडो बिडो कितें आसा तो पिवन हें करता. आनी जेन्ना आमी दोतोरागेर वता तेन्ना त्या दुयेंसान मोठें स्वरूप प्राप्त केल्लें आसता. आनी अशा टायमार कांय वेळार आमकां पळोवपाक मेळटा की ती बायल मनीस आपलो जिवूय गमयता. आपल्या मतदारसंघातल्या लोकांची काळजी करपी आमदार म्हणल्यार संकल्प आमोणकर. अनेक वर्सां जालीं तो ह्या महिलांक तांकां तो आपली भयण मानता आनी थोड्या जाणटी दिल्याक तांकां आवय मानता. म्हणजे हळदी कुंकमाचो कार्यक्रम हांवें फस्ट 40 मतदारसंघात फस्ट कार्यक्रम असो आयकला आनी पळयला की हळदी कुंकमाचो कार्यक्रम तांच्या घरा वचून तांकां तो कार्यक्रम साजरो करतात. म्हणजे मतदारसंघात जितली घरां आसा तितली. दुसरें म्हटल्यार महिला दिनाच्या निमतान सगळी महिला एकठांय जावप. तांकां जे वेगवेगळ्यो स्पर्धा आसतल्यो आपल्या घरांतल्यान एक दीस तांच्यांनी स्वता खातीर तो वेळ काडप आनी अशे कर्तबगार महिलांचो सन्मानय करप जांकां उर्बा मेळची तांचे पासून दुसऱ्यान प्रेरणा घेवपी असो एक सुंदर कार्यक्रम इतले वर्सां करतात. आनी ह्या वर्सा तर ताका आनी 4 चांद आशिल्ले कारण तांचे बरोबरचे अनेक गेमी आनी हें सगळें आसतना तांकां प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आनी हो जो कार्यक्रम तांच्यांनी केल्लो आसा आनी महिलां मदीं जी प्रखर शक्ती जी आसा ती शक्तीचो एक प्रत्यय आसा तो हांगा आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. म्हणून ताचें अभिनंदन आसा. सर महिला खातीर स्पेशल असो कशें पळयता तुमी? ह्या बजेटान भितर जें प्रावधान दवरिल्लें आसा त्या खातीर सरकाराचें खरें म्हळ्यार अभिनंदन. गृह आसतले किंवा बाकीचे आसतले ते स्किमी भितर वाड तांच्या मानधनान भितर वाड करपाचें तांच्यांनी सुतोवाच केला. बजेटरी तातूंत भितर एलोकेशनूय दवरिल्लें आसा. त्याच बरोबर वेगवेगळ्या चलयां खातीर म्हणजे ITI जी कोण करपाक सोदतात तांकां पूर्णपणे फी माफ केल्ली आसा. तांचे खातीर बायलां खातीर हॉस्टेल जो केंद्रांतलो प्रोजेक्ट आसा तोय गोंयान भितर हाडटा. तांचे खातीर रावपा खातीर हॉस्टेलां दोनी जिल्ल्यांत 3 जिल्ल्यांत जावपाक शकता. ताजोय तातूंत भितर आस्पाव जाला. त्याच बरोबर MSME आनी कितें वेगवेगळे तरेन महिलां खातीर जे बजेटान भितर प्रावधान दवरिल्लें आसा सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर आनी वेगवेगळे प्रोत्साहन दिलां. त्याच बरोबर चीफ मिनिस्टर रोजगार योजनाच्या हातूंत भितर खूब महिलांनी लोन काडिल्लें आसा. तांकां तांचें कळंतर खूब जाल्लें आसा म्हणजे इंट्रस्ट बी खूब जाल्लें आसा. तांचे खातीर वन टायम सेटलमेंट योजना आसा ती केल्ली आसा OTS. अशे इतल्यो स्किमीची पोतडींतल्यान काडिल्ली आसा. ह्या समाजा खातीर काडिल्ली आसा बारीकांतल्या बारीक लोकां कडेन हें पावपा खातीर आनी त्या खातीर हें बजेटूय त्याच दृश्टींतल्यान इतलें बरें आसा. ताजो 4 लोकां कडेन आतां हें पावलें तें उलयले बरोबर तांचे भितर तें सांगितले बरोबर आनंद जो आसा तो आनंद आमी पळयल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता ह्या बजेटाच्या रुपान घरान एक खुशीचें वातावरण दरवर्षी आमच्या हें भितर पावता. सर थोड्या दिसान इलेक्शनां इतली महिला शक्ती पळयला तुमी आयज मुखार कशें पळयता तुमी? भारतीय जनता पार्टी एक संघटनात्मक पार्टी आनी संघटनेच्या आदाराचेर चलता. संकल्प आमोणकर जावं किंवा आनी कोणूय जावं ते 5 वर्सां इलेक्शन आसा म्हणटकीर लोकांच्या दारां वता अशें ना. ज्या दिसा इलेक्शन जालें रिजल्ट जालो जिखले ताचे दुसऱ्या दिसाच्यान आमचें काम सुरू जाता. मागीर घर घर चलो अभियान आसतलें ग्राम चलो अभियान आसतलें. मागीर तांकां प्रत्येकाक कोणाक मेळप आसतलें. मागीर पंचायतीचे बैठको आसतल्यो. सरकार तुमच्या दारी त्याचे निमतान आसतलें. पंचायतीन ते वेगळ्यो प्रोग्राम्स आसतले. मागीर तातूंत भितर स्थापना दिवस आसूं मागीर तातूंत भितर आंबेडकर जयंती आसूं कसले सगळे कंटिन्युअसली आमी लोकां भितर आसा. लोकां मदीं हे वेगवेगळे प्रोग्राम करीत आसा. सो मतदार तांची वळख पळख आमकां नवीन न्ही. हें कोणाक नवीन जे फक्त पेपराचेर फोटो हाडून ते काँग्रेसवाले किंवा बाकीचे जे कोण आसा बोवाळ मारता तितल्यांक तांकां भारतीय जनता पार्टीक त्या खातीर जो जनाधार आसा तो ह्याच खातीर आसा. करपा खातीर जी आमचे कडेन ताकद आसा खरेपण जें आसा तें खरेपण आमी तांचे स्वर दवरना. जो पर्यंत आमी तांचें खरेपण आमी तांच्यो खणखणीत शब्द मांडपाची ताकद आमी ना तो पर्यंत खोटेंच मार्केटाक पावता. आनी खोटेंच मार्केटाक पावले नसर आसा न्ही तशें 1-2 अशे लोकांची बुद्धी भ्रश्ट करपाचें काम कोण करता अशे चांडाळ जे आसता ते करता. आनी त्या मुळे म्हाका दिसता की आमी ह्या सगळ्या गजाली पयलीं सावध रावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता महिला शक्ती जर आमी अशी सावध जाले आसत जर जायत न्ही जाल्यार आमचें कोण बिगडूंक शकना. त्या दृश्टिकोनाचो आमकां प्रयत्न करपाक जाय.
आज मागीर दिसा हांव आसतलो आमचे अध्यक्ष आसतले खूब आमी भारतीय जनता पार्टीचे 2002च्यान ताजे पयलीं आमच्यान कार्यकर्ते आमी म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी एटलिस्ट की भारतीय जनता पार्टीची सुरवात जाली त्या वेळार आमकां जो स्ट्रगल कितें आसा जो जे त्रास कितें आसा बाकी सगळे आज सद्याक जे आमी आसा ताजे हे सगळे गजाली खबर आसा हांगा अर्चनाताई आसा बाकी सगळे म्हणजे जुने कार्यकर्ते आसा न्ही त्या वेळाचेर स्ट्रगल कितें आशिल्लो मनोहरभाई आसतलो बाकी सगळे आसा तो आमी पयलो आसा अपोजिशनाचो म्हणजे सत्तेंतल्यान ती गणीत जी आसा न्ही बारीक बारीक करता आसतना ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी कितले स्ट्रगल केला तें आमकां खबर आसा आनी ते म्हाका दिसता आज ते अनुलक्षण करून जे आसा न्ही की आमी मी कोण असो जर एक आमी चिंतन केलें आसा जर जायत जाल्यार आमी जर खऱ्या अर्थान भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसा हो पक्ष आमकांच फुडें व्हरपाचें आसा हें आमकांच फुडें व्हरपाचें आसा सत्ता ही आमकां राज्याच्या हिता खातीर सर्वसामान्य हिता खातीर कार्यकर्त्यां हिता खातीर गोंयच्या हिता खातीर आमकां करपाचें आसा जर जायत जाल्यार हाजें चिंतन आमी करपाची गरज आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव त्याच वर्षी विचार करता म्हाका एक जण तो विचारता की आमी आज तुमी इतलो मोठे मोठे कार्यक्रम करता म्हाका हांव म्हज्याय कार्यक्रमांत तुमकां आपयता लोकोत्सवाक हांव संपूर्ण गोंयभरांतल्यान देशभरांतल्या कार्यकर्त्यांक आपयता केन्ना केन्ना हांगा कितें आसता मी कोण म्हणले शिवाय तें लक्षांत येना आनी समजा आज हांव उलयतां पयल्याच फावटी हांव जर आयला आसा आनी उलयतां आनी तो लोक आयकपाक तयार नासता जर ती करतकच जे आसा न्ही आमी जर 2 लाख 3 लाख लोकां अटेंड करता आनी हेजें मोठें आयोजन आमी करता आसत जर जायत न्ही जाल्यार मी कोण हो मेसेज जो आसा न्ही आमी दिवपाची गरज आसतना जो दिता आनी तो समजने वाले को इशारा ही काफी बरोबर काय न्ही म्हणजे जाका समजपाक जाय त्या प्रकारचो इशारा आमकां दिवपाक जाय आज सुद्दां आमी म्हाका एक जण विचारता आमदार असो विचारता तूं श्रमदान हें करता हें कशें कितें काम म्हणपाक तें सुद्दां जें आसा न्ही आमी कोण आमी कार्यकर्ते आमची भुमिका कितें आसा अंत्योदय तेंपाची आमची भुमिका आसत जर जाय जाल्यार ती भुमिका खरेपणान उतरपा खातीर जी आसा न्ही म्हजी भुमिका कितें आसा हें करपा खातीर आमकां काम करपाची गरज आसा अशें जर दर एक कार्यकर्त्यान जर विचार केलो की हांव दर एक कार्यकर्ते म्हणना 20% कार्यकर्त्यांनी सुद्दां ती भुमिका घेतली आसत जर जाय आज जर हांगा मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर 20% कार्यकर्त्यांनी सुद्दां ठरयलें जर जायत न्ही आमी इलेक्शन आमी सहज जिखतले अशें जर विचार केलो आसत जर जायत जाल्यार जिखपाक व्हडली कठीण ना पण केन्ना केन्ना घरवेदी आसता पळय आसा न्ही तेच अडचणीची आसता बरोबर आहे घरवेदी आसता न्ही कार्यकर्त्याचे मारता केन्ना केन्ना आनी ती दिशाहीन करून सोडटा त्यामुळे जर एक स्पश्टता जर आमी आसत जर जायत जर दिशा जर आमची स्पश्ट आसत जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयाक आमची सत्ता हालोवपा खातीर कोणाची हिम्मत कापासतात काय ना आनी ती भुमिका आमकां पार पडोवपाची आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज म्हाका दिसता की आज इतलो मोठो महिलांचो जनसागर जर ताणें हांगा आपयल्लो आसा त्यामुळे खऱ्या अर्थान आमदाराचें हांव कौतूक करता आनी आमकांय सगळी करून घेतली आसा खूब उशीर जाला आसा उलोवपाचें खूब आशिल्लें कारण कशें तुमी 4 साकून आयिल्ली बरोबर काय न्ही मागीर हांव केन्ना तरी कशें तरी एक शॉर्ट ग्रुपा भितर आमी बसुया आनी आमी कोण आमी कितें करपाक जाय आमची भुमिका कितें आसपाक जाय अशें जर थारायलें आसत न्ही सत्तेचो वापर जो आसा तो समाजाच्या शेवटच्या लोकां खातीर करपा खातीर जर आमी करपाक शकले जाल्यार खूब कितें करपाक शकता हांव इतलेंच सांगत म्हजे कडेन आशिल्लीं जी 3 खातीं आसा की आर्ट एंड कल्चर खातें स्पोर्ट्स खातें आनी ट्रायबल तर तुमकां व्हडलें लागना पण म्हजे कडेन आशिल्लें ह्या मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर जी गजाल हांवें करपाक जाय ती 100% करपाचो एश्युरन्स ह्या वेळाचेर दिता केन्ना केन्ना आमचे कार्यकर्ते आसा सत्ताधारी पक्षाच्या भुमिकेक आमी येना म्हणजे आमकांच खबर ना कितें आमचें सरकार कितें दिवंक शकता आमचो एखादें आर्ट एंड कल्चर खातें कितें करूं शकता कितें दिवंक शकता हेंच आमकां खबर ना भलतेच लोक ताची खिराफत घेवन वता म्हणजे त्याच कोणाचे विचार करचे हांव ह्या वेळाचेर परत एकदां सांगता की आमी सगळ्यांनी एकसंग रावया आमी जो आमचो भरो जर घट्ट आसत जर जायत आमकां मोडपाची कापास्ताद कोणाक ना हो एक निर्धार घेवपाची गरज आसा आनी तो भरो म्हणजे एक प्रकारचो आमची युनिटी आसा कायम स्वरुपी आसपाक जाय परत एकदां हांव श्रद्धाबाई आनी तशेंच आमचे आमदार आसा तांचे दोगूय जाणांचें कौतूक करता अशाच तरेचें ताणें काम करचें जेन्ना म्हजी गरज आसतली केन्ना एज ए आमदार म्हणून जेन्ना एक सिनियर कार्यकर्तो आसतली म्हणून जे आसतली त्या सगळ्या प्रकारची मदत आमच्या भगिनीक दिवपाची म्हजी तयारी आसा सगळ्या आमची मुरगांवची महिला स्पेशली माझी आई माझी आवयो माझी सगळ्यो भयणी माझी भाभी
जे सगळे जाण इतले व्हड संख्येन आयज आमची उपस्थिती तेंच्यांनी हांगा वुमन्स डेच्या निमतान लायलेली आसा म्हणून तांकां सगळ्यांक मनाक आजानसून हांव तेंचे हात जोडून धन्यवाद म्हणटा. कित्याक आयज सगळ्यांक एक मोठी उमेद येयलेली आसा कितें इतली महिला आयज वांगडा येयली, एकत्र येयली आनी तेंच्यांनी हो वुमन्स डे एक मोठ्या प्रमाणे नाचून गावन तेंच्यांनी आयज मनयलेलो आसा. कितलीशीं कॉम्पिटिशन जाली, गेली 3 दीस जाले स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशन आसलेले, 3 दीस जाले ती स्पोर्ट्स करताली. आयज तेंचे डान्स कॉम्पिटिशन आसलेले, आयज सिंगींग कॉम्पिटिशन आसलेले, अजुनूय तेंचे प्रोग्राम चालू आसा. सो सगळीं जाण एक उमेदीन एक वुमन्स डे म्हणटा एक महिलाच्या लायफान एक 8 मार्चाक येता आनी त्या दिसा तांकां कितें तरी एक आमी प्लॅटफॉर्म दिवपाचो एक प्रयत्न करता आनी तो प्लॅटफॉर्म आयज तांकां आयज इतल्या महिलांक दिल्लो आसा. आनी म्हाका एक सगळ्या महिलांच्या चेहऱ्याचेर आयज एक खुशी दिसली, एक हासरो चेहरो तेंचो दिसलो, खंय तरी तांकां एक एंटरटेनमेंट मेळ्ळें म्हणून हांव खूब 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 आनंदी आसा. आनी सगळ्या महिली जितले आयज हांगा उपस्थित आसलेले आयज प्रेजंट आसले तांकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. त्याच प्रमाणे आमचे अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामू नायक, त्याच प्रमाणे आमचे मंत्री राज्याचे श्री रमेश तवडकर जे हांगा उपस्थित रावले, तेंच्यांनी आयज इनॉग्रेट केले आयज वुमन्स डे आनी तेंच्यांनी आयज तेंची बरी उतरां आयज महिलां कडेन पावयली आनी तांकां सगळ्यांक एनकरेज केले. तेच्या लागूनय हांव तेंचे धन्यवाद म्हणटा. आनी आयज खूब म्हणटा एक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे बजेट प्रेजेंट केला तेच्या भितर सुद्दां महिलांक लागून खूब सुविधा दवरलेली आसा. इवन आमची गृह आधार स्कीम आसूं, DDS स्कीम आसूं, आतांच आमच्या अध्यक्षान सांगला ती सुद्दां आतां वाडोवन येतली म्हणून. ते आतां कितले वाडोवपाचे हे आतां फायनल करतलो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी फुडें हो बेनिफीट आमच्या आख्ख्या महिलांकूय जातलो आनी आमच्या सिनियर सिटीजनांकूय जातलो. त्याच प्रमाणे खूब हावजींग स्कीम लॉन्च जाल्लेली आसा. जांकां घरां ना तांकां घर दिवपाची यूज स्कीम लॉन्च करपाचे गव्हर्मेंटान थाराव बजेटान भितर दवरलेले आसा. सो अशे कितलेशे प्रश्न जे महिलांक लागता आनी म्हाका दिसता हो जो बजेट आसा तो महिलांक लागून आसा आनी आमच्या बारीक समाजाक लागून आसा. हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट मेळटलो. आनी त्याच प्रमाणे आयज आमच्या मुरगांवा भितर एक खंय तरी एक महिलांची एक क्रांती जाल्लेली आसा. सगळी महिला आयज वांगडा येयलेली आसा, एकठांय येयलेली आसा. आनी आयज जी आमची सिनियर महिला भारतीय जनता पार्टीक लागून कितलीशीं वर्सां जाली, म्हणजे जेन्ना गोंयांत जेन्ना भारतीय जनता पार्टी स्टॅब्लीश जाली तेन्नासून जी महिला काम करताली ह्या पार्टीक लागून आयज ते 6 महिलांचो आयज सत्कार जालो. थंयसर आमच्या अध्यक्षाच्या हातीन तांचो सत्कार केलेलो आसा. सो अशे खुबशे आयज गोश्टी घडले आनी एक खंय तरी म्हाका एक समाधान मेळ्ळो आसा. एक खंय तरी एक हांव तेंचो भाव जावन एक कितें तरी तेंच्या तोंडाचेर एक हांसरो हाडूंक शकलो म्हणून महिलांचे. पळय आयज कशें आसा, आमदार असल्या कारणान या कोणी असलो जाल्यार तो कितें आसा आपलो वीक पॉयंट केन्नाच सांगना, आपलो व्हडली व्हडली बडाई मारता, आपल्यान हें केलें तें केलें हें केलें. हांवें जे डेव्हलपमेंट केलां तें लोकांच्या समोर आसा. बट आयज हांवें आख्ख्या ह्या महिलाच्या फुड्यान हात जोडून माफी मागलेली आसा आनी तांकां सांगलेलें आसा एक भावा भशेन म्हाजेर विश्वास दवर. आयज खरोच महिलांक प्रॉब्लम जाता म्हणटा तो उदकाचो. आयज आमच्या सड्यार बोगद्यार जेटीर उदक 1 वर ते 1.5 वर ते मॅक्सिमम 2 वर येता आनी सगळ्यांक ही आमची मुरगांव टेल एंडाक असल्या कारणान सगळ्यांक इफेक्ट उदकाक लागून आमकां जावपाक लागलेलो आसा. खंयसरूय पंप फेल जालो, खंयसरूय पायप बस्ट जाले जाल्यार आमकां 2-2-3 दीस उदक आसना. सो हेज्या लागून महिला जी आसा तांकां खूब त्रास जाता आनी तें दूख हांव समजता. तेज्या लागून आयज सगळ्या महिलां कडेन माफी मागलेली आसा. त्याच प्रमाणे तांकां एक भावाचेर विश्वास दवर हो इश्यू आसा तो हांव सॉर्ट आवट करतलो. आमची 1600 क्युबिक मेट्रीक टनाची 2 टँकी येता, तेंचें काम चालू आसा. एक 2 ते 3 म्हयन्या भितर मॅक्सिमम एक 4 म्हयन्या भितर ते काबार जावन ते ऑपरेट जातले. तेन्ना एक थोडोसो रिलीफ मेळटलो. जी न्यू पायपलायन आमी घातलेली आसा ती पायपलायन स्टार्ट जाल्या उपरांत हो इश्यू आसा तो सॉर्ट आवट जातलो. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजेर म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. तसोच मंत्री सुभाष फळदेसायचे जो ड्रिंकींग वॉटराचो मिनिस्टर आसा तेजे वांगडा सुद्दां आमची मिटिंगी जाल्ली आसा आनी तेजेर आमकां पूर्ण विश्वास आसा की हो इश्यू जो मुरगांवान आसा तो इश्यू ते सॉर्ट आवट करतले. ऑलरेडी स्टेप्स आमी घेतलेली आसा. थोड्या दिसा भितर आमी ते खंय तरी अचीव करतले ही अपेक्षा हांव दवरतां. आनी परत सगळ्या महिलांक सांगता की म्हाजेर विश्वास दवरा, एक भावा भशेन म्हाजेर विश्वास दवर. हांव इश्यू सॉर्ट आवट करून घेता. सर, हॉस्पिटल विल बी अ रियलिटी, यू स्टेटेड इट. It's already a reality. It is on the last pipe. See, already the tender was out. Tender was awarded, but the contractor was a blacklisted contractor who had got it. आमी जर ताका तो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो वी हॅड गॉट जाल्यार तो हॉस्पिटल केन्नाच रियलिटीन जावपाचेंच न्हू. ही वूड हॅव टेकन. आयज बिचोलेचो बस स्टँड पळयता तुमी 7-10 वर्सां जाल्यार अजून तो कंप्लीट करूंक शकना.
सो असो तो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो सो तेज्या लागून तो कॉन्ट्रॅक्टूच कॅन्सल टेंडरूच कॅन्सल केलो आनी रिटेंडर आतां जाल्लो आसा आतां ते कोर्ट करपाक लागलेले आसा तेजे भितर तो हे 15-20 दिसांत आफ्टर असेंब्ली ओपन जातलो आनी तेजे उपरांत आमी ते फावंडेशन घालतले वीच वील बी अ रियलिटी इन नेक्स्ट 1 मंथ.